नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबरो. गोंय मनीसबळ विकास महामंडळा वरवीं भरती करपा खातीर 944 रिक्त पदां खातीर अर्ज करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. तातूंतले अर्ज क्रमांक 1 ते 6000 गायब जाला. उमेदवारांक 6000 फुडले अर्ज दिता म्हणून हे प्रक्रियेत भानगड जाला असो आरोप आम आदमी पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी केला. केंद्र सरकाराची यूपीएस येवजण लागू करपाचो निर्णय गोंय सरकारान घेतलो आसलो तरी कर्मचारी संघटनेची पोन्नी पेन्शन येवजण लागू करपाची मागणी सुरूच उरतली. एनपीएस वा यूपीएसच्या तुळेत ओपीएस चड लावकारी आसा. हाका लागून केंद्र तशेंच राज्य सरकारा कडेन ओपीएस लागू करपाची मागणी आमी परत करतले, अखिल गोंय कर्मचारी संघटनेचे अध्यक्ष अभय मांद्रेकार हांणी सांगलें. गांवगिऱ्या पर्यटनाचेर भर दितना शेतकारांक शाश्वत उपजिविका दिवन तांचे उत्पन्न वाडोवपाचेर पर्यटन खातें लक्ष केंद्रीत करतले. हे लक्ष साध्य करपा खातीर गांवगिऱ्या वाठारांत पायाभूत सुविधांची उदरगत करपा खातीर धोरण तयार करपा खातीर पर्यटन खातें आनी शेतकी आनी ग्रामीण उदरगती खातीरची राष्ट्रीय बँक नाबार्ड हांचे मदीं निर्णय जालो. बॉलिवूड अभिनेते गोविंदा हांणी चुकून ट्रिगर ओडिल्ल्यान तांच्या स्वताच्या रिव्हॉल्वरांतल्यान गुळी सुटून पांयाक लागली. हातूंत ते जखमी जाले. उपरांत उपचारा खातीर तांकां अंधेरीच्या हॉस्पिटलांत व्हेले. सध्या तांची भलायकी बरी आसा.